मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान कर्नाटकाच्या संकल्प रॅलीत वांटो घेवन कर्नाटका सरकाराचो प्रचार केल्ले खातीर सेव्ह गोवा सेव्ह म्हादय मुव्हमेंटाच्या वांगड्यांनी मुख्यमंत्र्याचेर खर टिका केली. मुख्यमंत्री आपले कदेल वाटोवपा खातीर हायकमांडाचो आदेश पाळटा अशें ताचे वागणुके वयल्यान दिसून येता, अशें म्हणीत हो मुख्यमंत्री गोवा द्रोही असो आरोप प्रशांत नायकान केलो. मुवमेंट जी आसा पळय आमगेली, ती अनइक्विवोकली एका सुरांत गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचो निशेध करता की सांगून सुद्दां तो ह्या दक्षिण कन्नडा डिस्ट्रिक्टाक ह्या तांच्या संकल्प यात्रेक बेलथगडी म्हणटा थंय गेलो. म्हाजो इश्ट सेराफिनान सांगला त्या प्रमाणे, तो थंय आसतना, स्टेजीर आसतना ते सांगतात की आमकां उदक मेळटलें म्हादयचें, म्हादयचो उदकाचो प्रश्न सुटलो म्हण. जाल्यार आमचो सीएम खंयच्या तोंडान फाल्यां सुप्रीम कोर्टान उबो जातलो? खंयच्या तोंडान आमचो सीएम डिफेंड करतलो आमची जी केस, जें ट्रिब्युनलान वांटप केल्लें आसा उदकाचें, जेका आमी चॅलेंज केला कोर्टा भितर? तांणी बी चॅलेंज केला, पूण आमी चॅलेंज केला गोंयान ते. In what way Goa will defend its stand? खंयच्या तोंडान आमगेलो सीएम डिफेंड करतलो? सो म्हाका दिसता, हें सगळें पूर्वनियोजीत बेटला बेटूल आमच्या सीएमाक भारतीय जनता पक्षाच्या हायकमांडान, could be Amit Shah नाल्यार जे पी नड्डा, हांणी क्लियर कट सांगला की हें उदक आमी दितले आनी तुवें ओगी रावपाचें, चूप बसपाचें आनी वयल्यान तूं थंय प्रचारा वचपाचो. हें दोनी सांगलां. हें बेटला बेटूल केलां म्हण सीएम आज थंय गेला. ह्या सीएमाचो आमी निशेध करता आनी आमी जाहीरपणान सांगतात, गोंयचो पयलो सुर्याजी पिसाळ जावपाचो मान आमच्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान घेतला. शिवाजीची गुणगान गावप आनी शिवाजीच्या राज्या भितर जे गद्दार आशिल्ले ताजी तशी जर कृती करता जर जायत जाल्यार आमी तांकां एकदां न्ही, 100 दां आमी हांकां सुर्याजी पिसाळ म्हणटले. 100 दां म्हणटले हांकां सुर्याजी पिसाळ. आनी ह्या सुर्याजी, असल्या सुर्याजी पिसाळ जो पर्यंत गोंयच्या राजकारणांतल्यान हद्दपार जायनात, तो वेळ पर्यंत आमच्या ही जे गोंयचें राज्य आहा तेका दोग आसा. I am assuring you on behalf of Goans, Save Goa Save Mhadei मुवमेंटाच्या वतीन हांव तुमकां सांगता की जो कोण वतलो कर्नाटका भितर कोणाच्याय प्रचाराक, तांकां पानवळ आमी दिली शिवाय रावपाचे नात. तांकां सुर्याजी पिसाळ केली शिवाय, जुदास केली शिवाय आमी रावपा नात. हें आमचें सेव गोवा सेव म्हादय मुवमेंटाचें वचन आसा आनी त्या वचनाक आमी जागतले खंयच्याय परिस्थितीक. भले आमचेर मागीर हो गोवा द्रोही मनीस जालो. तुमी लोकांक देशद्रोही म्हणटात every now and then. He is a Goa द्रोही. गोंयच्या इंट्रस्टाच्या आड जो कोण वता, he is Goa द्रोही for us. He has committed a crime. गोंयचे कडेन द्रोह करून तो थंय गेला. आतां ज्या स्टेजी वयल्यान ते सांगतात की उदक दितले म्हण, त्या स्टेजीचेर बसलो कसो जाल्यार हो गोवा द्रोही जालो आनी आमी ताका गोवा द्रोही म्हणटले.